नमस्कार, हांव राजदीप नायक. सगळ्यांक गोंयकारांक शिगम्याची आनी आमच्या होळीची हुनुनीत परबी. आमचे काणी नव्या युगाचे हे नाटक फाटल्या वर्सा खूब गाजलें. आज मेरेन ताजे 180 प्रयोग जाले आनी पणजेकार खूब फावटी विचारताले की पणजेन शो करपाक मेळना, कारण कला अकादमी बंद आशिल्ली. पणजे आनी आशी कुशीच्या पर्वरीच्या वाठारांतल्या लोकांक पळोवपाक ती संद मेळूना. ती संद पणजी शिगमोत्सव समिती दिता. येता ते 27 तारखेक शिगम्याच्या निमतान आझाद मैदानाचेर ह्या नाटकाचो सादारणशे हे निमणे शो आसा. तो प्रयोग जावपाचो आसा आनी हो शो टिकेटेड आसचो ना, तो सगळ्या खातीर फ्री आसतलो. सगळ्यांक माये मोगाचे आपोवणे. जे पेरंट्स आपल्या भुरग्याचे फ्युचर चित्ता, नवी एज्युकेशन पॉलिसी कितें ती 2 वरां हांसता हांसता एक बरो गंभीर विशय तुमच्या मुखार दवरपाचो आमी यत्न करता काणी नव्या युगाची ह्या रुपान. तशेंच सद्याचे गाजता तें नाटक म्हणजे गांव जाला जाणटो, म्हादयचेर आधारीत. कोणाचेर टिका ना, सरकाराचेर कसली टिका नासतना हांसयता हांसयता म्हादय म्हणजे कितें, म्हादय पेरंट्स युथांक कळचें, म्हादय प्रत्येक गोंयकारा मेरेन म्हादयचो विशय पावचो म्हणून 2 वरां हांसयता हांसयता हो विशय तुमच्या काळजा मेरेन पावपा खातीर पणजेच्या कला अकादमीन आमी हो नाटकाचो प्रयोग येता त्या 10 तारखेक दवरला. फोण्या एक शो जाला हाऊसफुल, परत डिमांड केलो म्हणून 7 तारखेक फोण्या जावपाचो आसा, फोणेच्या राजीव कला मंदिरान 8:30 वरांचेर. आनी पणजेच्या कला अकादमीन येता त्या 10 तारखेक बुधवार पडटा ते 7:30 वरांचेर पणजेच्या कला अकादमीन दिनानाथ मंगेशकर हॉलान जावपाचो आसा. ताज्यो टिकेटी ऑलरेडी भायर सरल्या, त्यो 2 दिसांनी कावंटराचेर उपलब्ध आसतल्यो. पूण आतां जर तुमकां सीट बूक करपाक जाय जाल्यार आमचे कडेन ऑनलायन ह्यो टिकेटी उपलब्ध आसात. तुमकां ऑनलायन जाय जाल्यार हांव सकयल नंबर दिता, आमचे वॉट्सॅप नंबर. ताजेर चार्ट तुमी हाय म्हटले जाल्यार आमी तुमकां चार्ट धाडटा. त्या चार्टाचेर तुमी तुमचें सीट सिलेक्ट करा आनी जीपे नंबर करून जीपे पेमेंट करून तुम्ही जर आपले सीट आरक्षित केले जाल्यार ऑनलायन तुमच्यो टिकेटी बूक करून दवरपाक शकता, ज्यो तुमकां कावंटराचेर नाटकाच्या दिसा तुमच्या नांवान उपलब्ध आसतल्यो. सो पणजेकारांनो, म्हापशेकारांनो, पर्वरकारांनो, तुमकां जर ऑनलायन म्हणजे पणजेन येवपाक सद्या स्मार्ट सिटीक लागून खूब त्रास जाता, सो घरा बसून तुमच्यांनी तुमच्यो टिकेटी बूक करूं येता. तशेंच फोणेच्यो टिकेटी सुशांत एजन्सी आनी वैभवी स्टोर्सान परवाच्यान उपलब्ध आसतल्यो, पूण त्योय तुमकां ऑनलायन ह्यो टिकेटी मेळपाक शकतात. सो सांखळेच्या रवींद्र भवनान 21 तारखेक घेतले आनी कुडचडेच्या रवींद्र भवनान आमी 14 तारखेक घेतले. पूण पणजे आनी फोणेच्यो टिकेटी ऑनलायन उपलब्ध आसा म्हणून तुमकां कळचें म्हणून व्हिडिओ. सगळ्यांक हार्दिक शुभेच्छा शिगम्याच्यो आनी होळयेच्यो. हॅप्पी होली.